खुशालकाय थोडा कितल्या समाधान मेळटा आसा. मोतीचे जायतेलो समाधान जेजू दिते आसा वेळा, जायतेलो मोतीचे समाधान जेजू दिते आसा वेळार. कितल्या जाणां ह्या वेळार मागता आसा कितें एक समाधान, कोणें हात लायलो अनुभव, दोळ्यान दुकां गळटली, हे करंट पास जाल्ल्या बरी जाताले, इवन हांगा शिरशीर येताले. कितलो असलो अनुभव जाला. रायट हात नेट्ट वयर बारा, जायत्या लोकांक अनुभव जाला. नेट्ट वयर बारा, नेट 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 एपडी हात हालया. अर्द्याच्या अर्द्या लोकांक जेजून आपडल्या सकाळचे, ताका अर्घा दिया, ताळया पेटया, स्तुती करया जोरान जोरान जोरान. हालेलुया हालेलुया. एकल्याक हांगा येता आसतना चलोवंक जायनातलें तुका, बट ह्या वेळार तुज्या पांयांक जेजून सकाळ न्हय आज आज स्तुती करता आसतना तुज्या पांयांक जेजून सकत लाभयला. इवन तुका जर चलोवंक जाता म्हूण तूं भोगता, इवन तुज्या पांयांक बॉल आयला, इवन तूं उबें रावलो इतलो वेळ जाता तूं कांयच भोगोवंक ना, अशें कोणा अनुभव जालो तो रायट हात वयर भार. एकला कोणाकी सोम्यान स्पर्श केला, कोणा हांगा येतना चलोवंक जातालें गी आतां ओके सगळी. यस, ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. आज तो 3 हप्त्यांनी तुज्या पांयाची खंयची सर्जरी म्हूण डॉक्टरान म्हळां, बट ह्या वेळार तूं दोळ्यांत दुकां माळूंक मागून आसलें. आज हांव 3ऱ्या हप्त्यान म्हळ्यार आणखी 3 हप्ते आसा, बट ह्या वेळार तुज्या मोती वत्ती समाधान भोगते आसा. जेजून म्हाका आपवडला मुखल्या दिसांनी तसो जेजू म्हाका घाटाय दितलो, ही सर्जरी पण कॅन्सल करतलो म्हणलो. ही व्हड विस्वास म्हळ्यार नी रिप्लेस फ्रो ह्या पांयाचे खंयचे समस्येंत ऑपरेशन आसा म्हूण डॉक्टरान म्हणलें. आज हांव 3 हप्त्या मागीर कोणाक ते कोणा अशें एकल्याक जेजून स्पर्श केला, कोणा एकल्याक जेजून स्पर्श केला. कित्याक म्हळ्यार ह्या समस्येंत हांव जेजून ताका सुटका लाभयला. इवन जेजू त्या गुणगरचे सकत जेजूचे सकत अशें तुका भोगला जाला. तुजो रायट हात वयर बार आनी सम्या रायट नीट वयर बार नीट. कोणाचो कोणाशें जाला एकल्याक 3 हप्त्यांनी गी. यस, खंयच्या पांयाचे गी आं दंपराचे दंपरा 3 हप्त्यांनी ऑपरेशन म्हणलें डॉक्टरान. प्रेज ताळयो पेटोवन जेजूक आमी अर्घा दिवया. हालेलुया हालेलुया. सगळे बशान. हालेलुया. कशी आसात कशी आसात कशी आसात? हालेलुया. आज कितली जाणां नवी आयली हात वयर बरोबर पळय. प्रेज तुमकां जोरान ताळयो पेटोवन आमी देवा अर्घा दिवया. कित्याक म्हळ्यार तुमकां स्वागत जावन आसा आयच्या दुसऱ्या रितीर. हालेलुया हालेलुया. व्हडली शिकून दिवंक वचना, अर्दे वर मात्र म्हजे लागीं आसचें, त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू अर्दे वरांत आमी परतून एक पटी देवाच्या सामर्थ्या विशयांत आमी अनुभव करया. हालेलुया. हांगा म्हणटा की देवाचें उतार हांव दाळ चड जावन देवाच्या उतरा वयरच हांवें परतून परतून नियाळ करचो जावन आसा. काल दनपरां मिसाच्या वेळार ह्या जगान भोव अपूर्व जायती प्रॉमीस सांगले. बरोवन घेतल्यात गे? बरोवन घेतल्यात गे? ना. कितले लोकांक आज बायबल हाडला? हात वयर बरो पळय. हात न्ही, बायबल वयर बरा. Praise the Lord. हालेलुया. खंय रितीर घेता तुमचो धाकटो जावन व्हडलो जावन बायबल घेवन ये. हालेलुया हालेलुया. ही एक संवय करा, बायबल वाचची, बायबल हातान धरची, बायबलाचो मोग करचो एक संवय करूंक जाय. Hallelujah hallelujah. Praise the Lord praise the Lord. म्हज्या मोगाचें न्हू पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत First Peter chapter 2 verse 9 पळया. 2 verse 9, First Peter chapter 2 verse 9. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत आविस्व दोन ओळी नवी ओळी पळया. आमी इकडे वाचया. पूण तुम्ही विंचून काढलेली परजा, पण तुम्ही विसरून काढलेली, पण तुम्ही विसरून काढलेली, म्हटलं म्हणा, पण तुम्ही विसरून काढलेली परजा, रायाळ याजक, रायाळ याजक वर्ग, आणि पवित्र राष्ट्र. आणि पवित्र राष्ट्र. परतून म्हणूया, परतून पळया, परतून वाचया आ. पूण तुम्ही विंचून पण काढलेली तुम्ही परजा, विसरून काढलेली परजा, रायाळ याजक वर्ग, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, एक पवित्र राष्ट्र, एक पवित्र राष्ट्र. एक पवित्र, एक पवित्र. परतून म्हणूया, परतून वाचया आ. पूण तुम्ही विंचून काढलेली पण परजा, तुम्ही विसरून काढलेली परजा. कोण कोण विसरून काढलेली परजा? वैगी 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 हा. आणि एक रायाळ याजक वर्ग, एक रायाळ याजक वर्ग. हालेलुया. हे दोन उतराचेर आज आमी नियाळ करया म्हज्या मोगाचेर. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार आमकां जण एकल्यान देवान विसरून काडला खंडीत आमकां कळीत आसा. वया ना, वया ना. आतां पळय, उत्पत्ती पुस्तकांत आमी एक उत्पत्ती, जेनेसीस चॅप्टर, उत्पत्ती पुस्तक आवीसवर एक ओळी तीन पळया. ओळी एक, आवीसवर एक ओळी तीन आमकां म्हणटा की देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवान कितें म्हणलें स्टार्टिंगार? आ, उजवाड जावं. उजवाड जालो गी? उजवाड जालो गी? हालेलुया. हांव व्हडली शर्मा दिना, ओनली बायबल वर्ड्स ते तुमकां परतून परतून कळीत करता आसा. हालेलुया, हालेलुया. आज एक देवाचें उतर आमच्या जिवितांत रिगोन आसलें वयर जाल्यार एकच देवाच्या उतरान कितली अद्भुत अजपा तुज्याच घरांत तुवें अनुभव करयत. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान, लास्ट मंथ, लास्ट सुमार म्हयन्या पयलें हांव बिरुंडा म्हणल्या एका इगर्जेंत, पॅरिशान, म्हणल्यार व्हडलें आउटरीच, सुमार 3000 4000 लोक त्या सुवातार आसलो. आनी एक भयण दनपार जेवणाच्या वेळार येवन म्हणा लागली, ब्रदर, म्हज्या जिवितांत घडल्लें एक अजाप हांव तुज्या मुखार दवरूंक आशेता. आमी ते विलेज बिरुंडा म्हळ्यार त्या सावंतवाडी त्या सुवातेर एक विलेज आनी जायते लोक हे मागणें पळोवन आसा. आनी भयण म्हणा लागली, फाटल्या 6-7 म्हयन्यांत हांव कंटिन्यू हांव मागणें पळोवन आसा. हांव आनी म्हजो घोव आसा, म्हजी भुरगीं पुरा भायल्या गांवांत आसात. आमी व्हडली ग्रेस्त कुटुंबां न्हय, आमी सिंपल हांगा विलेजींत हांगा रावते आसा. आमकां रातच्या वेळार खंयची फॅसिलिटी ना, जायते प्रॉब्लम्स आसा हॉस्पिटलाक वचूंक आनी जायते प्रॉब्लम विलेजींत आसता कारण जायते समस्या आसा आमकां. आमकां जायते हांगा तो ट्रॅवल करून वचूंक कश्ट मारता. अशें आसता आसतना एका राती सुमार 11 वरार म्हज्या घोवाक कितें जालें, एकच पटी तो दड्ड करून सकयल पडलो आनी उसामळ जावंक सुरू जालो. आनी चिंतलें कितें जाता आमकां कळीत ना. हांव एकलीच आसली आनी इतलो शिरादरीचो पावस पडटा आसा की जुनाचो म्हयनो तो. कितें करचें कांयच कळना, कोणाक आपोवंक जायना, मोबायल लागना, नेटवर्क ना. असल्या संदर्भा वेळार सदांच हे मागणें आयकतले आपूण देवाचे उतार हर एक घडी म्हजे जिबेर आसले. देवाच्या उतरान बळवंत जावन आसली. हांवें इतलेंच म्हणलें, देवा, तुवें उजवाड जावं म्हणलो तर उजवाड जालो. आज हांव म्हज्या घोवाच्या तकलेर हात धरून मागता, म्हजो घोव गूण जावं दी. म्हजो घोव जाता गे जालो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हण आमचो इल्ले भावार्था वयर म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आज इल्लें सांगूं आशिल्लो, आमचो भावार्थ खंय आसा, कितें आसा, कशें आसा. हालेलुया, हालेलुया. देवान सगळी पृथ्वी रचली आनी सगळी कोणाच्या हातान दिली ते गुत्तू ना. देवान पृथ्वी, जानवरां, इवन रूख झाडां सगळे देवान रचले. कोणाच्या हातान अधिकार करून दिला? कोणाच्या हातांत? कोणाच्या हातांत? तर मनशा पदवी आसा गी? खंयची पदवी? हालेलुया. मनशा पदवी आसा गी? देवान मनशाच्या हातान पदवी दिला गी? Jeremiah chapter 1 verse 10. हांवें हर एक कडेन मनशे एकच सुता जावन आसा. कित्याक आज हांवें तुका पावर एंड अथॉरिटी दिला. इकडे वाचचे आमी Jeremiah chapter 1 verse 10. भोव अपुरबायची उतार पळया आं. हुमटून आणि मोडूंक, हुमटूक आनी मोडूंक, हुमटूक आनी मोडूंक, नाश करूंक आणि विबाडूंक, नाश करूंक आनी विबाड करूंक, नव्यान बांदूंक आणि नव्यान बांदून हाडूंक, नव्यान बांदून हाडून, नव्यान बिल्ड करूंक, सगळ्या राष्ट्राचेर सगळ्या राष्ट्रांचेर, तुझ्या घराचेर मात्र न्हय, सगळ्या राष्ट्रांचेर आणि राज्यांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार हांव दिता. तुका पावर आनी अथॉरिटी, हांव तुका अधिकार दिता. हांव तुका, हांव तुका, हांव तुका तुज्या भुंयचेर, तुज्या जाग्याचेर, तुज्या बँक बॅलन्साचेर, तुज्या पयशाचेर, तुज्या कामाचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. हांव तुका, हांव तुका. तुज्या बिजनेसाचेर हांव तुका अधिकार दिता. कितें दिता? ताकाच कांय घडना. हालेलुया. आमच्या तोंडांतल्या वयर अधिकार दिता, अधिकार दिता. हालेलुया. अधिकार देवान दिला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवान कितें दिला? व्हडला म्हणल्यार कितें दिला? कितें दिला? ह्या 3 वर्सांनी आमी पळयले इतल्यो टेस्टमनी आसा ती म्हज्या मोगाचे न्हू. जेन्ना देवाच्या उतराच्या प्रमाणे मागता आसतना, त्या भावार्थान मागता आसतना, अधिकाराच्या नांवान मागता आसतना देंवचार सुटोवन वता. मात्र न्हय, खंयच्या गांवांत गेले त्या गांवांत काम ना जालां त्याच गांवांत क्लेम करता आसतना, उसारता आसतना त्या गांवांत बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचो भाव जाता गी ना गी, जाता गी ना गी. हालेलुया. आज दुसऱ्या टायपार आमी येवंक जाय. कित्याक म्हणल्यार आमी भावार्थान वाडोवंक जाय. कितें खंयच्यान वाडोवंक जाय? खंयच्यान वाडोवंक जाय? भावार्थान. भावार्थ आसलें वयर जाला सगळ्यांक कळटा. त्या जेजू म्हणटा, जर तुका भावार्थ आसता वयर जाला ह्या तुतयेच्या रुखाक आं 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 दर्यान पडून दी म्हण सांगलें वयर जाल्यार ते पडटले, ते पडटलोच. वया न्ही, वया ना. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या राती 10 वरांच्या वेळार कांयच व्हेकल्स ना, खंयचें फोन कनेक्शन ना, ताजे चेस्ट कंजेस्टेड जाला, तो थंड पडलो. त्या टायमार ह्या भयणीन एकच म्हणलें, देवा तुवें म्हणलें उजवाड जावं, उजवाड जालो. आज हांव मागता म्हज्या घोवाक ह्या वेळार हात लाय, म्हज्या स्पर्श कर, म्हजो घोव बरो जावं दी. म्हजो घोव, म्हजो घोव, म्हजो घोव, म्हजो घोव. थोड्या वेळान तो एकदम थंड पडलो. सगळे तेजे श्वास बंद जाल्या बरी जालो, कूड ताची एकदम थंड जावन गेली. जाल्यार तिणें भावार्थ सांडूना म्हज्या मोगाचे न्हू, दिमी घालूंक लागली आनी एकच म्हणलें तिणें, एकच म्हणलें, तुका साथ दी म्हणलें कांयच ना, तुवें म्हणलें उजवाड जावन जालो. हांव सांगता ह्या वेळार जेजू तुज्या नांवान म्हज्या घोवाक जीव येवं दी, म्हजो घोव बरो जावं दी, म्हजो घोव बरो जावं दी, म्हजो घोव बरो जावं दी. रडोन रडोन दोळ्यांतले दुकां घालून 15 मिनटां कंटिन्यू म्हज्या मोगाचे न्हू उत्पत्ती पुस्तकान एका वळीत एका आविस्वरांत कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें, वाचूंक सुरू केलें, वाचूंक सुरू केलें. अर्दे वर ती मागता आसतना अनकॉन्शियस जाल्ल्या प्रमाणे तिका कळोंक ना ती कितें बडबडटा, कितें मागता म्हणल्यार. कित्याक म्हणल्यार तिजो घोव मरण पावल्या स्थितीर आसा, म्हणल्यार 90% डेड, 90% डेड. हालेलुया. 90% कांयच ना, मेला म्हणल्या बरीत तिकाय कळीत आसा की म्हजो घोव जीव ना म्हणून. हालेलुया, हालेलुया. जाल्यार मेल्ल्या कुडीर म्हज्या मोगाचे न्हू तिणें आपलो हात दवरलो आनी मागूंक सुरू केलें. सुमार अर्दे वरां उपरांत एकच फावटी उठोवन तिजो घोव म्हणलो की म्हाका तान लागता, उदक दी. हालेलुया, हालेलुया. अर्दे वरां उपरांत तोच घोव म्हणलो की म्हाका तान लागता, उदक दी. म्हणल्यार सगळी कूड थंड जाल्ली, शांत जालो मनीस, 90% मेल्लो मनीस एकच फावटी बसलो आनी म्हणलो की म्हाका तान लागता, उदक दी. हालेलुया, हालेलुया. देवाच्या उतरान जीव आसा गी, देवाच्या उतरान जीव आसा गी, देवाच्या उतरान जीव आसा गी. देवाचें तो वाचता वाचता वाचता, उलयता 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 आसतना ताच्या कुडीन म्हणजे ऊब भरूंक सुरू जाली, ऊब भरूंक सुरू जाली. गेल्लो स्वास ताच्या कुडीन परतून फाटी येवंक सुरू जालो. हालेलुया, हालेलुया. ही भयण टेस्टमनी तेन्ना म्हण रडटाली. ब्रदर म्हाका सांगूंक जायना, तूं तूं सांग. ती इतली रडटा, इतली रडटाली की ब्रदर म्हज्या तोंडांतल्या उतरां भायर येना तसलें अजाप म्हज्या जिवितान जेजून केल्लें पळयलां. हालेलुया, प्रेज लॉर्ड. हे अजाप आज आमी पळोवंक जाय. हालेलुया. हांगा म्हणटा देवाचें उतर पळया, पयलें म्हणटा की जेणे उत्पत्ती पुस्तकान आविस्वर 1:3 म्हणटा, देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड आनी उजवाड आनी उजवाड जालो. उत्पत्ती पुस्तकान 1:26, 1:26 पळया, देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करूं, उदकाच्या मदीं एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. आनी तशेंच, आनी तशेंच एक वांटे उदक जालें आनी एक वांट्यान अंतराळ जालें. हालेलुया. तिसरें पळया म्हणजे उत्पत्ती पुस्तकांत 1:9 पळया, जेनेसिस चॅप्टर 1:9, उत्पत्ती पुस्तकांत 1:9 पळया, वाचया. देवान म्हळे आकाशा पोंदले उदक एक सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. जालें गी, जालें गी. कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलें? देवान म्हणलें तें जालें गी, जालें गी. आज आमच्या कुटुंबात जाता गी. हालेलुया, हालेलुया. परतून म्हळ्यार देवचित्र म्हणटा उत्पत्ती पुस्तक 1:11, Genesis chapter 1 verse 11. आ. देवान म्हळें, देवान म्हळें, भूमी वनस्पती उत्पन्न करू, सर जिन्साची बी दिताली झाडां आनी बियो असलेल्या फळांची रुखां उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. हालेलुया. हालेलुया. जे कितें देवान उसारलें तशेंच जालें म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हर एक पदवी हांवें तुज्या हातान दिला. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवचित्र म्हणटा की देवान सगळें रचलें आनी सगळें अंतराळ सगळें कितें आसा त्या सगळ्यांचेर रास चलोवंक कोणाक देव वेंचून काडलें? आ, सांगा भियेनाका. कोणाक? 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 सगळ्या रानवट मोनजातीचेर, वस्तूचेर, मातयेचेर, रुखाचेर, झाडाचेर आनी खंयचेर, लिंब्याचेर, दिवडाचेर कोणा अधिकार दिला? कोणा अधिकार दिला? आज मनशाले तो अधिकार आसा गी? तर तुमच्या द्वारार दिवड आयला कित्याक धांवतात विचारूंक कित्याक हो आज आमगेर आयला? आ आ, हालेलुया, हालेलुया. सतत 3 दीस दारा मुखार लिंबे पडले वयर जाल्यार तुका पदवी आसा म्हूण कळटाय? आ, सतत 3 दीस तुज्या दारा मुखार लिंबे पडटे आसात. एग्जाम्पल, लिंबे पडून 5व्या दिसा गोवाचें काम उसळ्ळें. आ, 3 दीस हांव हांगाचीच गणित सांगता, भायर वचना, हांगाचीच गणित सांगता आसा. हालेलुया. कित्याक म्हणल्यार आमच्या वॉट्सॅपार इवन फोनांत येवचे कॉल्स, ब्रदर 3 दीस कंटिन्यू लिंबे पडले, 5व्या दिसा म्हज्या गोवाचें काम उसळ्ळें. म्हज्या गोवाचें काम 8 दिसां उपरांत म्हाका अशी उस्मोड सुरू जाली की ब्रदर ती सोसूंक जायना, उस्मोडूच बरी जायना. तांणी केला म्हाका कित्याक म्हणल्यार हांवें आनी म्हज्या घोवान सांगाता वयर वचपाचें म्हणून, हांवें आनी म्हज्या घोवान. हालेलुया. तो जावन असो टायम मोंती सेमणीचे फेस्ताचो टायम जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. हांवें विचारलें, बाये मोंती सेमणीचे फेस्ताचे तयार जावन माळो पुरो क्लीन केले गी? ते वय ब्रदर, तो डस्ट एलर्जी आसा गी? ते आसा ब्रदर, म्हाका उस्मण पयलें तो आसा ब्रदर. ताका लिंबो कारण गी? आ, कारण गी देवान पावर आनी अथॉरिटी आमच्या हातान दिला. आमी स्ट्रीप एक लिंब्याक म्हज्या म्हाका न्हू आज भियोन आसा. हालेलुया, हालेलुया. कंटिन्यू 2 दीस आमच्या दारा म्हाका दिवड आयिल्लो वय जाल्यार आ, हांवें एक्सप्लेन ना, तुमीच सांगा. आ, हालेलुया. कमेंट कमेंट आतां सांगला म्हण करूंक बरो. हालेलुया. ना जाल्यार बेगीन धांवतात विचारूंक कित्याक हो आमगेर आयला 2 दीस. लास्टेक म्हणटाली म्हाका एक भयण, ब्रदर कंटिन्यू 2 दीस तो आमगेर येता आसा. कोण तो ब्रदर? ते फोनार सांगल्यार कळना म्हाका कोण तुमगेर येता आसा. शेजारी गी? न्हय ब्रदर, नांव काडूं की भिरांत, नांव काडूं की भिरांत. हाल खंयची पदवी आमच्या जिवितान दिला म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर देवाचें तर म्हणटा की जिवीत आनी मरण तुज्या जिबेच्या मुखार आसा. खंय आसा? खंय आसा? खंय? त्या खातीर देवाचें उतर वाचते वाचते जाल्यार तुज्या जिबेन देवाचें उतर आसा जाल्यार जिवीत तुज्या मुखार आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्या खातीर आमी शिकचे सांगचें की देवाचें उतर, देवाचें उतर, देवाचें. देवान म्हणलें जेजू लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार रावलो आनी म्हणलें लाजरस भायर ये. आयलो की ना? आयलो की ना? Praise the lord. पेद्रू आनी जुवांव म्हणाल त्या थोड्या व्यक्तीक म्हणा लागलो की आमच्या रुपये ना, भांगर ना, कांयच ना, जेजू नाजरताच्या नांवान उठ आनी चल. चल्लोय ना? आ, सांगा, चल्लोय ना? सर तर आज तुज्या पुताक काम ना. हर एक दिसा जेजू तुज्या नांवान सांगता म्हज्या पुताक ह्या हप्त्याक काम मेळोवन दी. मेळटाय ना? हालेलुया. तुज्या जिबेच्या मुखार तुज्या जिबेर जिवितांनी कितें आसा? कितें आसा? कितें आसा? तूं मेळना, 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 मेळना म्हणल्यार. हालेलुया. कोणी जाल्यार कशें आसा? जेजूच्या नांवान बरी आसा. कशें? कितें ना? कांय तांकां ना, म्हाका कांय. हालेलुया. कशें आसा बाये? काल सांगचें ब्रदर हांगा दुखता, हांगा दुखता, हांगा दुखता, पुरा दुखतात. हालेलुया. तूं जिबेन कितें पॉजिटीव उलय. हालेलुया. एक उडास दवरा, ह्यो संवसार जेन्ना पेटयेन पडटा म्हणसर आमच्या कुडीन दूख आसतात. आसताय ना? आसताय ना? आसात. हालेलुया. हांव हांगा उबें रावला, दोनी नी कॅप घालून उबें रावला. हालेलुया. म्हज्या पांयान उबें रावंक जायना. हालेलुया, हालेलुया. तातूंत 24 निश्चय 3 घंटे कित्याक म्हणल्यार तितले कंटिन्यू हांव मागण्यांत आसा. हालेलुया. हांगा रिट्रीट जालें, बॉम्बे बॉम्बे रिट्रीट जाली म्हज्या मोगाचे न्हू, आनी दुसऱ्या सुवात कंटिन्यू रिट्रीट आसा ह्या दिसांनी. हालेलुया, हालेलुया. हांव दूख म्हणून बसता जाता जाताय. हालेलुया, प्रेज लॉर्ड. हे भयणी विचारलें, बाय कोण येयला तुमच्या घरा, एटलिस्ट एक्सप्लेन करून सांग. ब्रदर तें नांव काडून म्हाका बेन दिसता. हां, नांव काडून बेन दिसता ना ब्रदर, कंटिन्यू आमच्या मुखार तो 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 सर चरतालो. हालेलुया. 2 दिसांनी येवन तसो. हालेलुया. 2 दीस ब्रदर म्हाका समजना कोणें म्हणलां हांगा ताचें घर खंय, त्या खातीर आमकां घर सोडून वचूंक जाय. हालेलुया. भुंयचेर कोणाक अधिकार दिला? व्हडल्यान म्हणा, व्हडल्यान म्हणा, व्हडल्यान म्हणा, व्हडल्यान म्हणा. तुज्या घरान कोणाक अधिकार दिला तुका? तुजें घर कोणाच्या हातान, कोणाक अधिकार दिला? त्या घराक कोणाक अधिकार आसा? आं, देवाक. हालेलुया. भूंय कोणें रचली? भूंय कोणें रचली? त्या भुंयचें तुवें घर बांदलें वयर, घराक कोणाक अधिकार आसा? दार चेंज केलां तशें सगळें सारकें जाता गे. आं, हांव तुमकां कांय सांगूंक आशिना, जस्ट इम्पॉर्टंट पॉयंट्स मात थोडे दवरूंक आशिल्ले. हालेलुया. कित्याक म्हाका एक क्लियर करचें, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू कितल्या फुडें आयकता हांव, आयकता तर देवाचें उतर, इतलें पदवेचें उतर, सगळो बायबल प्रॉमीस बुक्स जावन आसा. सगळ्या बायबलान जें कितें बरयलां एक उतार वाचून त्या उतराचें भरोसो दवरून त्या उतराचें पातयणी दवरून वयर जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू तूं त्या लेवलार वचून पावतय. हालेलुया, हालेलुया. ताळे पडले पडे जेजू अर्गा दिव्या. हालेलुया, हालेलुया. आज इतलेंच म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या उतराची पुर्ती समजणी आमच्या मुतींत आज आमी घालूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. आज आमी त्या लेवलार पावता कित्याक जुजेच्या जिवितान देवाचेर पूर्ण पातयणी दवरला कारणा खातीर तो इजिप्टाचो कारभारी जावन पावलो. खंयचो कारभारी जावन पावलो? खंयचो? खंयचो? तुजो पूत, तुजें दूत त्या कंपनीचे कारभारी जावन पावूंक जाय. हालेलुया. तो भावार्थ तुजो जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें हांव सुमार वर्सां पयलें एक कुटुंब पळय, दुबळे कुटाम, दुबळे कुटाम, 2 जाणां भुरगीं आनी कुटुंबांत ते तरणाटे भावाप्रभेच्या मागण्याचे. आनी जेन्ना रितीन म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ह्या तरणाट्यान म्हणचें, ब्रदर आमी अमेरिका पावतले. आमी खंय पावतले? हांव हर एक 6 म्हयने पयलीं रिट्रीट, आमी अमेरिका पावतले, हांव आमी बरें जोडटले, हांव आमी बरें घर घेतले, हांव आमचे दुबळे कुटाम म्हज्या मम्मीन इतले कश्ट काडला, चोलींत रावला, गटाराच्या सायडीर घर बांदून कितल्या पावसान आमी खाटयेर रावला, हांव आमी खंडीत जावन एक दीस अमेरिका घर घेतले हांव. हालेलुया. हांवें सांगलें, अमेरिका कित्याक, इंडियान इतलीं घरां घेवंक जायना. ना ब्रदर, आमचें ड्रीम आसा आनी देव आमकां त्या पावंड्यार पावयतलो. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक देवान तुका अधिकार दिला. आज आमचो भावार्थ अस्कस ती भयण म्हणाली, कॅरिस्मेटीक मागण्याची भयण, ब्रदर 2 दीस आमच्या घरान चरतलो येता, कित्याक म्हूण कळीत ना, कोणें सर जागो सोड म्हणला. ब्रदर प्लीज म्हाका सांग हांवें कितें करचें. हांवें सांगलें ताका धांवडे त्या घरांत राव. हालेलुया. अधिकार कोणें तुका दिला? व्हडल्यान सांगा. दिला म्हूण कळोंक जाय. व्हडल्यान सांगा. तूं कितें उसारते तें तूं जिवितान घडटलें. वया ना, वया ना, वया ना. कुशिला बायल्यान कितें म्हणलें, तुजी भुरगीं आनी शिकोवंकूच शिकना. आमी केन्ना म्हणटा आज म्हजे भुरगे शिकनातले कारण जावन ताणें शिरापलें. हालेलुया. वया ना. त्या उतराचेर तुका पातयणी आसा, देवाच्या उतराचेर आज आमकां पातयणी ना म्हज्या मोगाचें न्हू. हालेलुया. वया ना. एक सिंपल विशय कोणें सांगलें तें आमच्या मुतींत घेतला, ताणें म्हणल्या कारणा खातीर म्हजे भुरगे फेल जाला. हालेलुया. आज देवाचे तो जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र आत्मो तुज्या जिवितान येतालो तो संपूर्ण तुका साताक पावयतलो. त्या उतराचेर आमकां पातयणी ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांवें सांगलें भयणी, बाये आज त्या भुंयचेर, जाग्याचेर, घराचेर देवान तुका पदवी दिला. आज मागोंक सुरू कर त्या भुंयचेर. देवाक सांग, देवा ही भूंय तुवें दिला, हें घर तुवें म्हाका दिलें, हांव तुज्या अधिकाराच्या नांवान आज हांव मागता. उच देवाचें उतर वाचूंक सुरू कर. तिणें वाचलें बायबल जावन आसा जुवां पण शुभ वर्ता 1 14 वळी पर्यंत 5 पटी घट्ट मागूंक सुरू केलें. थोड्याच वेळान पळयतना त्या सुवातेर दिवट नांच जालो. हालेलुया. त्या दीस आज पर्यंत ती त्या कांय समस्या ना, दिवड येवंक ना, आनी कोण येवना, आनी कोण येवना. तेंचें कुटाम एक उदरगतीच्या पावंड्यार पावला. हालेलुया, हालेलुया. हाल काल्पानी काणयेचेर पातयेता हांव. आज म्हज्या मोगाचेर रचल्या देवाक विसरा त्या आसा हांव. कोणें सांगल्या उतराचेर पातयेणी दवर. ह्या बुकान म्हज्या मोगाचेर आमची जिवीत बांदून आसा. कितें बांदून आसा? कितें बांदून आसा? कितें बांदून आसा? तरणाट्यानो तुमचो फुडार ह्या बुकांत आसा, भुरग्यांनो तुमची जाणवाय ह्या बुकांत आसा, आज वडिलांनो तुमचें जिवीत ह्या बायबलान आज बांदून हाडलें आसा. हालेलुया, हालेलुया. जर हे वाचता जाल्यार, जर हे अनुभव करीता जाल्यार, जर हाची उसाणी करता जाल्यार, हे परतून आमच्या मोतीन दवरता जाल्यार, खंयची सगत तुज्या जिवितान मात्र न्ही तुज्या घरा भितर येवंक साधना उदरगतीच्या पावंड्यान तूं पावोवंक शकताय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक हे 3 दिसांनी परतून म्हणटा बायबल बायबल बायबल. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार मुकल्या दिसांनी आमच्या घरा भितर म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतरां वाचून आमी अद्भुतां पळोवंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. हें आमी शिकोवंक जाय, न्हय की ब्रदर आयलो आमी धांवून आयल्या, ब्रदर ना गेले सगळे. हालेलुया. ब्रदर मेल्यार गेले ना, म्हज्या ती इम्पॉर्टंट न्ही, ती परत इम्पॉर्टंट न्ही. कित्याक म्हळ्यार सगळें आसा आल्फा आनी ओमेगा जावन आसता जेजूच्या हातान. कित्याक म्हजें जिवीत हांव पळयता, केदळ हांव सक्रामेंतार बसता, केदळ हांव मागण्या बसता, एक एक देवाची उतार म्हज्या काळजान परिवर्तन हाडटा मात्र न्ही म्हजें जिवीत बदली तें आसा. हालेलुया, हालेलुया. देवान तूं कितें दिला? कितें दिला? कितें दिला? कितें दिला? तुजे जिबेच्या तकलेर कितें आसा? मरणानी, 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 मरणानी. आमकां कितें जायचें? व्हडलें सांग, कितें जायचें? कितें जायचें? कितें जायचें? तुजे भुरगे बरे जाता, बरें जाता. हालेलुया. आब्रामान एकच पातयणी दवरली की ताका भुरगे देव दितालो. हालेलुया. देवान दिले की, देवान दिले की बावार्थसो बापय अब्राहम जालो. हालेलुया. मात्र न्ही, काल हांवें सांगलें की आब्रामाच्या बायलेक कोणें अभिमेलेकान व्हेलें मात्र न्ही, तिच्या सांगाता ताणें एक संबंद दवरूंक चिंतलें. देव म्हणा लागलो अभिमेलेक, अभिमेलेक उडास दवर, आज हो आब्राम देवाचो प्रवादी जावन आसा, ताच्या बायलेक तुका हात लावंक जावचें ना. हात लावंक, हात लावंक, हात लावंक, हात लावंक. तूं जर देवा सांगत आसाय तुज्या भुरग्याक ड्रग्सान जावं दी, अन्य जातीच्या कोणेय जावं दी, खंयचे वायट सक्तेन तुज्या भुरग्या हात लावंक जावचें ना. हालेलुया. वयगी, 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 वयगी. तुज्या घोवाक जावं दी, तुज्या बायलेक हात लावंक जावचें ना. हालेलुया. सगळ्या आमी उबे रावया म्हज्या मोगाचें न्हू. आज तसल्या सत्तेच्या हाताखाला आमी आसा. दोळे आमचे दंपया. आमी सिंपल कितें 2-3 वळी आमी वाचला. देवान म्हणलें जालें, देवान म्हणलें जालें. आज देवान सेम अधिकार तुका दिला तुज्या भुरग्यांचेर. जावं तुजे भुरगे कठीण पिडेस्त आसा, सदांच तुज्या भुरग्यांचेर माग. भुरग्यांक नेगेटीव उलय नाका, पॉजिटीव उलय. पुता तूं बरो, तूं बरो जाताय, तूं बरो जालाय. कोण ना कितें ल्हान व्हड चुकी जाला थंय तितवन घेवन वच आनी माग. कित्याक देवान तुका अधिकार दिला भुंयचेर, जाग्याचेर, वस्तूचेर, सगळ्याचेर देवान अधिकार दिला. सगळे रसले देवा बरे दिसले आनी मनशाक सांगले तूं रासले, तूं रासले. आज मनशां आमी अस्कत जावन त्या वस्तूची गुलाम जाल्या हांव, त्या वस्तूची गुलाम जाल्या हांव. तुजो हात तुज्या काळजांत आज सांग सोम्याक, ना जेजू तुवें सगळे अधिकार म्हाका दिलाय. हांव ल्हानशे वस्तू खावच्यो, डिप्रेशन म्हणल्यार वस्तूक, जावं रातची न्हीद पडना, भिरांत म्हणल्यार वस्तूच्या अधीन हांव सांपोवन पडला, हांव सांपोवन पडला सोम्या, सांपोवन पडला. जेजू म्हजी काकूत कर, म्हजी दाय दाखय, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. दोळे आमचे संपूर्ण दंप्या. देवान म्हणलें जाला, सगळें देवान केलें. जेजू म्हणालो लाजरच्या फोंडार लाजूचा भायर येयला, लाजरस, लाजरस भायर येयलो. आज मागया एक घडी सोम्या म्हजो बाबार्थ वाडय. हांव अस्कस जाता जेजू, अस्कस जाता. संवसारचें उलोवणें आयकून, संवसारचें उतर आयकून हांव अस्कस जाता आसा, अस्कस जाला. आज बाबार्थान घट्ट जा, बाबार्थान थीर राव, थीर राव, थीर राव. देवाची उतार जावं दी हर एका दिसा तुजी वाट. देवाची उतार जावं दी तुज्या काळजा उशा बरी जाल्लें जावं दी. देवाची उतार जावं दी तुका जाणवयान भरचें तसलें जावं दी. देवाची उतारच तुजो आसरो आनी आदार जावं दी. दोनी हात आमी नेट्ट वयर उबारया आनी एक घडी त्या सम्या स्तुती करा आनी मागया. आयचेच वर्ती अद्भुत आनी अजापा तुमी पळयतल्यात, वर्ती अद्भुत आनी अजापा. वरती सगत देवाचे सामर्थ्य तुम्ही पळयतला, देवाचे सामर्थ्य, देवाची परचा देवा अर्घ दिता असून. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. वडतळ्या Hallelujah, म्हणा Hosanna. सगळ्या तुझ्या सत्तेन बळान मण्या वळा. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah hosanna. Hallelujah, hosanna. Hallelujah Hosanna. हे पवित्र आत्म्या, जेजूच्या उतरांक बळवंत कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र हर एक उतार आमच्या काळचा रोबल्ले जावं दे. आज तुवें आमकां अधिकार दिलाय. Hosanna. दोन्ही हात नीट वयर बरें म्हणे, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या तुवें म्हाका विसरून काडलाय, तुवें म्हाका विंचून, तुवें म्हाका विसरून काडलाय, तुवें म्हाका विंचून काडलाय, सगळ्या वस्तूचेर सगळ्या वस्तू अधिकार चलोवंक अधिकार चलोवंक तुवें म्हाका अधिकार दिलाय, तुवें म्हाका अधिकार दिलाय, तुवें म्हाका अधिकार दिलाय. तुवें म्हाका अधिकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, काल्पनीक काणयेचेर, काल्पनीक काणयेचेर, संवसार वस्तूचेर, संवसार वस्तूचेर, सांगल्ल्या उतराचेर सांगल्ल्या उतराचेर पातयणी दवरनासतना, पातयेणी दवरनासतना, तुझ्या उतराचेर तुझ्या उतराचेर भरवसो दवरूंक भरवसो दवरूंक आज म्हाका कृपा लाभय. आज म्हाका कृपा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जेजू तुझ्या नावान मागता. जेजू तुझ्या नावान, म्हणत, जेजू तुझ्या नावान मागता, जेजू तुझ्या नावान मागता, या सगळो दीस, या सगळो दीस, तुझे उतर ऐकत असताना तुझे उतर ऐकत म्हजी आसतना पुरासण पयस सरू दी, म्हजी पुरासण पयस म्हजी सरू दी. पिडा पयस सरू दी, म्हजी पिडा पयस म्हजी सरू दी. अस्कत काय पयस सरू दी, म्हजी अस्कत काय पयस म्हजे सरू दी. उणेपण पयस सरू दी, म्हजें उणेपण पयस म्हजी अडकल्यो पयस सरू दी. म्हजी अडकलो पयस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जेजू म्हज्या सडवंदरा, जेजू म्हज्या सडवंत, तुझ्या नावान तुझ्या नावान म्हज्या शिरे घटाय मेळोवं दी, म्हज्या शिरे घटाय मेळोवन दी, म्हज्या मासा घटाय मेळोवं दी, म्हज्या मासाक घटाय मेळोवन दी, म्हज्या कुडीचे विश्व बळ मेळोवं दी, म्हज्या कुडीचे विश्वेक बळ मेळोवन दी, सगळी पुरासण पयस सरू दी. सगळी पुरासण पयस सरू दी. तुझ्या नावान हांव मागता. तुझ्या नावान हांव मागता. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Hosanna. वडतळ hallelujah hosanna, hallelujah hosanna. वडतळ Hallelujah, Hosanna. श्रबात्र बारबात्र क्रांतला श्रबात्र बारे क्रांतला. सम्या उस्वाड जाव म्हणले तेव्हा ते उस्वाड झालो बापा. आज त्या पवित्र नावाचे विश्वास मागता सम्या, तुझी दैवी सगळं आमच्या देवण्यामध्ये तुझ्या उत्तराच्या बळवंत जावं कृपा लाभय. Hosanna. Hallelujah hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, hallelujah hosanna. Hallelujah hosanna. Hosanna. Hallelujah hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.